जायते ब्रँड्स हांगा आसा. सो वन ऑफ द सप्लायर्स जो मेवला जेन्ना आमी चॅक केली गाडी आनी तेजे जेन्ना आमी लेबलाचेर लायसन्स पळयला ते लायसन्स एक्सपायरी जाल्ले आसा. एफडीएन परत एकदा बोडगेश्वर जात्रेक घाली धाड. जेवणा खाणा उपरांत आता अनहायजिनिक पॅकेज ड्रिंकिंग उदकाच्यो बाटल्यो सप्लाय करपी डिस्ट्रीब्युटर आणि ताची गाडी एफडीएन जप्त केला. एफडीएन दिल्ल्या माहिती प्रमाण कसलेच वॅलिड लायसन्स नासतना ह्यो बाटल्यो डिस्ट्रीब्युटर सप्लाय करतालो. मात हे उदक नेमके खंयच्यान हाडटा, कशा स्थितीन ताची पॅकिंग जाता हे सांगू येना. देखून लोकांची भलायकी वाडू येता म्हण एफडीएचे सदस्य म्हणतात. कारण अशें आहा की कालच्या दिसा जेन्ना आमी सांजचे सगळे बंद केल्ले आनी ती लेट बंदूच आसलेले पूण लेट नायट आमकां अशें इन्फॉर्मेशन मेळ्ळें की कांय जाणांनी आमी वळतकूच रातचे 2-3 स्टॉलां चालू केली म्हणून आनी गोबी तयार केली म्हणून. सो हे इन्फॉर्मेशन मेळलेल्यान आयज आमी येवन परते ते कोण ते सोदून तांचे आमकां फोटोग्राफ जे आयिल्ले तांकां दवरले आनी तांचे बंद केला अशें की म्युनिसिपालिटीक आपोवन तांचे टोटल जे कितें युटेन्सिल्स आसलेले ते सगळे लिफ्ट करून क्लियर करूंक लायल्या. बाकीचे जे आसा स्टॉल्स ते ऑलरेडी काल डिसमेंटल जाल्ले आसा आनी आयजूय ते अशें क्लियर जाल्ले आसा. ते 4-5 जाण जे कोण उरलेले तांकांय आयज खाली केले आनी ते करतना आमकां हांगा असो एक पॅकेज ड्रिंकींग वॉटर सप्लायरूय मेळ्ळो आसा जाचे लायसन्स ना आनी ज्या जाग्यार भरता ते जाग्यार आमचो अप्रुवल ना. सो ताज्यो आमी बाटल्यो जप्त केल्ल्यो आसा आनी आतां ताज्या युनिटान वचून फुडली कारवाई करतली. आनी रिसंटली फूड सेफ्टी अँड स्टँडर्ड्स ऑथॉरिटी ऑफ इंडियानी एक एडवायजरी काडलेली आसा की पॅकेज ड्रिंकींग वॉटराचो सर्वेलन्स चॅक जावचो आनी फुडल्या 1 म्हयन्यान आमचो फोकस ह्या पॅकेज ड्रिंकींग वॉटराचेर आसतलो. सो ह्या माध्यमान जे आमचे पॅकेज ड्रिंकींग वॉटर सप्लायर आसा तांकांय अपील करता की जे खंय तांचे कमी पडटात आनी ते सगळे कंप्लाय करचे आनी कितेंय तांकां असो हेल्प जाय जाल्यार तांणी आमच्या ऑफिसान येवन खंयच्याय फूड सेफ्टी ऑफिसरा कडेन बसून ताची म्हायती घेवन वेवस्थीत सगळे घालचे म्हणून हाजेरूय आमचो एनफोर्समेंट ड्रायव्ह आतां नेक्स्ट मंथसान फोकस आसतलो. ओके सर, जशें तुमी काल हो सकाळ मेरेन जो ड्रायव्ह घेतलो सांजेच्या टायमार आमी पळयला जी शॉपां परत चालू जाली, तसं आयज जर कंटिन्यू इवनिंग जर कांय शॉपां जर चालू उरली जाल्यार परत हो ड्रायव्ह चालू उरतलो. आयज चालू जावपाचे चान्सीसूच ना कित्याक जे शॉप्स ऑपरेशनल आसा तांणी येवन आमच्या सकाळी ऑफिसान लायसन्स काडलेले आसा किंवा लिंबू सोडा कितें बारीक बारीक आयटम्स तांकां आमी ऑलरेडी लायसन्स दिल्ले आसा आनी तांकां परमिशन आसा चालू करूंक. आनी जे प्रॉब्लेमॅटीक आसले तांकां आमी काडून उडयल्या, खालीच केल्या. सो ते गोबी मंचुरियन बीन कितें हाडले तांकां काडूनच उडयल्या. सो आतां आनी असो प्रश्नूच ना की ते परते चालू करतले म्हणून. तांची जी किचन्स आसा तीच उखलून काडलेली आसा विथ द हेल्प अँड सपोर्ट फ्रॉम द म्युनिसिपालिटी. जो आमी काल लेटर केल्लो म्युनिसिपालिटीक तांणी आयज येवन त्या आमच्या लेटराचेर एक्शन घेवन ते काडलेले आसा. तांकां आमी रिक्वेस्ट केल्लो कालच्या दिसा की जे इलिगल वेंडर्स आसा तांकां तांणी रिस्ट्रिक्ट करचें म्हणून, कित्याक दे हॅड गिवन देम द परमिशन. सो तांकां काडचें म्हणून आनी आयज तांणी येवन ते लिफ्ट केले. सो परतो चालू करपाचो आतां आनी प्रश्न येना. सर, आयज बोडगेश्वर जात्रेक आमी पळयला जे उदक हांगासर जे स्टॉलांनी सप्लाय जाता तेजे जी रेट म्हणल्यार तेजे बद्दल मातशी म्हायती दिया. कितें म्हणून आतां म्हणजे तेजे कडेन कांयच लायसन ना. हो वन ऑफ द सप्लायर्स जायते ब्रँड्स हांगा आसा. सो वन ऑफ द सप्लायर्स जो मेवला जेन्ना आमी चॅक केली गाडी आनी तेजे जेन्ना आमी लेबलाचेर लायसन्स पळयला ते लायसन्स एक्सपायरी जाल्ले आसा. सो आतां फुडली हाजेर कारवाई जावपाक जाय. आतां हेजे नंतर आमी ताचो आतां युनिट विजीट करतले आनी पळयतले की कशें कितें आसा तें. तशेंच आमचे फूड सेफ्टी ऑफिसरांनी तांचे सॅम्पलूय घेतलेले आसा आनी ते आमी टेस्ट करून 2 लॅबांनी धाडटले आनी ताचो रिपोर्ट अवेट करतले. जरी जर कितें वयर सकयल मेवलें जाल्यार ताचेर केस जातली आनी एज पर आवर प्रोविजन्स एज्युडिकेशन केस विथ द कलेक्टर फायल जातली. सर, आयज कितली स्टॉलां मेवली ओपन? आमकां आतां एक 4 जाण आमकां मेवले ओपन. जे कालच्या इन्फॉर्मेशना प्रमाणे आसलेले ते 4 जाण मेवले. नाट्टा म्हणून सांगला थिवीच्यान हाडटा पूण कितें म्हणजे तुजे कडेन लायसन हेजें कांय ना? लायसन्स सगळें आसा. हे उदक खंय पॅक जाता? फिल्टरायज उदक कितें मिनरल उदक आहा? मिनरल वॉटर आसा. तू हांवें येवन पळयला. तू म्हाका सांग मरे. फकत डिस्ट्रीब्युटर बरे भाई. तू आसा ते ओनराक विचार न्हू. तू आतां तू हाडटा म्हणल्यार तुका सांगूं जाय न्हू. तुका इन्फॉर्मेशन आसतली न्हू सगळी. आसा ते सांगता मरे तुका डायरेक्ट. तें विचारता मरे हांव. सगळे गव्हर्नमेंट ऑफिसान सांगता. तू कित्याक विचारता ते? हांव विचारता न्हू तुका. तू आतां खंयसून उदक हाडटले आनी हांगासर लोकांक सप्लाय करतले तर? तू काय सध्या परत एकदा आमी पावलेले आसा म्हापसा बोडगेश्वरा कडेन जात्रे कडेन. हांगासर येवपाचें आयज कारण म्हणजे एफडीएची कन्सर्न ऑथॉरिटी जी आसा ऑफिसर्स आसा ते आयज परत एकदा हांगासर जी तेंची सरप्रायज रेट जी आसा ही ते कंडक्ट करपा खातीर येयलेली आसा. आयज परत एकदा तेंच्यांनी एक सरप्रायज रेट हांगासर सध्या मारलेली आसा. ही जी आयज रेट मारल्या ही हांगासर उदकाचे बॉटलींचेर मारलेली आसा.
जे उदक हांगासर जे बोडगेश्वर जात्रेक जे सप्लाय जाता तेका कन्सर्न त्यांच्याकडे काय जे स्पेसिफिक जे डॉक्युमेंट असता पळय ते ना, त्याच प्रमाणे ट्रेड लायसन ना, ट्रेड जो नंबर असता पळय तो ना, सफाई नंबर ना, अशें कांयच ना. आनी हे उदक तो खंयसून भरून हाडटा, खंयसर हे पॅकिंग जाता हेचे डिटेल म्हणटात ती तेच्या कडेन सद्याक कांयच ना. आनी हे अशें उदक हो हांगासर जे स्टॉलां आसा तांकां तो सप्लाय करता. आता सध्या FDA मनीस हांगासर पावलेले आसा, ते तेंच्याकडे चौकशी करता की तूं उदक खंयसून हाडटा, खंयचो प्लांटांतल्यान हाडटा, खंय हे भरले वयता उदक आनी खंयच्या कंपनीचे भरले वता. कित्याक आमी पळयलां की वेगवेगळ्या कंपनीचे बॉटली तेच्या कडेन आसात आनी ते उदक तो भरून सील करता, पॅक करता आनी हांगासर सप्लाय करता. पुराय हेचेर कितें आसा पळय ती अपडेट आमी आतां सरा कडल्यान जाणून घेवपाचो प्रयत्न करया. अशीच अपडेट परत तुमकां आमी जे हांगासर FDAन रेड मारल्या बोडगेश्वर जात्रे कडेन तेच्या बद्दल दीत रावतले. पळयत राव तुमी इन गोवा खातीर. हांव साई प्रसाद कुबडे म्हापशेच्यान.